Welcome back to Inqua News. A special Gram Sabha of Thane Panchayat has unanimously approved the proposed tourism project being undertaken by the Goa Tourism Department at Sulla in Saptari. Villagers expressed strong support for the project and resolved to stand firmly behind it. Meanwhile, a few environmental activists have filed a petition in court opposing the project on ecological grounds. म्हणजे असे लोकांक दिसले की जो आम्ही सुर्ला गोवा प्रकल्प जावपाचो की गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन थ्रू आणि तो प्रोजेक्ट बरो आणि उपयुक्त असो लोकां खातीर आसा आणि तो प्रोजेक्ट ऑलरेडी आमी एनओसी पंचायत दिल्ली तेंकां कोणा गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन आणि ऑलरेडी टेंडरूय जाल्ले पण तशें दिसतालें कोणी तरी कोर्टान पीएलएस केलें की तो प्रकल्प जावचो न्ही सो तेका लागून ग्रामस्थांनी आमकां निवेदन दिलां की तो प्रकल्प जावचो असो म्हणून सो हांव मागता पळय ग्रामस्थ पण सुर्लाचे आहात तेंकां जर उलोवचें आहा हेच्या संदर्भात उलोवंक शकता पास सगळे जाल्ले पण काही पर्यटनवाद्यांनी तो लास्ट मोमेंटाचेर हेच्या गव्हर्मेंट तो हे जाला पूण हो जर प्रोजेक्ट जालो जाल्यार मोस्टली सुर्ला गांवच्या लोकांक लागून खूब फायदेशीर जातलो फायदेशीर हेच कारणान लागून म्हणटा की त्या आमच्या ग्रामपंचायती कडल्यान तो गांवूय बरो खूब पयस आहा आनी तो रानांत घाटार पडटा ऑलमोस्ट जर हो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार लोकांक हेजो बऱ्यापैकी फायदो जातलो हेका लागून की दुसरे बारीक सारीक बारीक धंदे चलोवंक शकता तो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार लोकांक एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटले आनी दो स्ट्रक्चर येतले हो स्ट्रक्चर परमनंट आसचो ना टेम्पररी स्ट्रक्चर म्हणजे तेजें कॉन्क्रीटकरण आसचें ना आनी त्याच सायडीक पळोवपाक गेल्यार घाटार अशें एक दोन तीन प्रोजेक्ट मेळटा आमकां ते जर फ्युचर चलोवंक शकता जाल्यार नेमको हेच प्रोजेक्टाक ओपोज कित्याक आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे म्हाका सांग आतां थंय तो जर गांव जर उठोवन जर त्या लोकांचो जर मनात आसा हेंच्या जर पत्रकाराच्या जर मनात आसा उठोवपाचो तो आनी वाशाला धाडून थंय सोडपाचें जर आसा तर ती वाशाला सोडची आमकां थंय बाजू काडपाची आमकां ताजो कांय समज आमकां पूण आमचो गांव 1000 वर्सां जाल्या आनी ती कोणाक खबर ना कितलीं वर्सां जाल्या कायदो काडला तो बरोबर आसा पूण आमकां मनशा पेक्षा जनावर जर तांकां जर चड जाली आनी आमी मनशान भीक मागपाची आनी जनावरां थंय जेवपाचें आसा तर तेणी तशेंच हें करपाचें पूण तेणी एक गांवची मिटींग येवन घेवची अशी म्हाजी हांव पत्रकारा कडेन विनंती करता कित्याक लागून त्या गांवची समस्या कितें आसा ते रोजगार कितें आसा थंय लोक गरीब कितलो आसा गव्हर्मेंट सगळो थंय कितलो आसा लोक कसो जगता थंय हें तेणी विचार करचे आनी त्या गांवाक येवन तेणी आश्वासनांचे विश्वासात घेवचें आनी फुडलो प्रकल्प तेणी सुरू करचो ना तर ह्या प्रकल्पाक तेणी हात लावपाचो ना आनी आमी ताका निर्धार आसताले आमी ठामपणे उबे रावताले आयज आमी ग्रामसभेक उबे रावल्या हेच्या पेक्षा आमी खंय फुडें वचपाक जाय सगळो पुरो गांव वयतले पूण आमकां तो प्रकल्प जावपाक जावो असो आमी तुमच्या कडेन सगळ्या कडेन विनंती करता आनी तो जावंक जाय म्हणजे जावपाकूच जावो आनी हें आमच्या गांवचे भवितव्य जें आसा तें फुडाकार व्हरपाचें अशें म्हाजें हांव सांगता ऑब्जेक्शन हाडपाचें कारण आतां पर्यावरणाक कसली हानी जातली थंय कितें बिल्डींग येवच्यो ना व्हडल्यो ना कितें थंय कॉन्क्रीट कितें जावचें ना पर्यावरणाक तेचो म्हाका दिसना की ताका परिणाम जातलो म्हणून वयल्यान आतां सद्याक गांवांनूच आमकां चड ताजो परिणाम जावपाक लागला तेजें कारण कितें पर्यावरण जाल्ल्या कारणान जे हिंस्र प्राणी आसात वाग अश्व ती सामकी घराच्या जवळ येतात लोकांक एटॅकय करतात ते केन्ना कोणाक दिसलें ना आनी हे जर तांकां दिसता की पर्यावरणाक जर ताजो परिणाम जाता जाल्यार हें चुकीचें जाता की हांगासर आतां तुमी जाणा अनएम्प्लॉयड कितलेशे वाडला आनी जर इतलो एक बरो प्रोजेक्ट जाय गांवांत कितले तरी भुरगे आमचे इतले बरे शिकलेले आसात की तांकां खंय रोजगार ना त्या माध्यमांतल्यान गांवांनी रोजगार मेळटलो त्या भायर खुबश्यो आमचे थंय महिला मंडळ्स आसा आनीक कोण आसा तेंय कितें तरी करूं शकता गांवांत जो बेरोजगार आसा तांकां तो स्वताचो कितें बिजनेसय करूंक शकता आनी हे जर इतलें आसून तांकां जर हेजो परिणाम जाता जाल्यार काल आतां हालींच एक एटॅक जालो थंय शेजाऱ्याकूच आमच्या तेजो एक्चुअलान अख्खें तेचें तोंड हें केलें कितें केलें तेंच्यांनी पर्यावरण प्रेमी म्हणून जर तांकां दिसता की जाल्यार तांच्यांनी कितें केलें कितें तरी ठोस उपाय केला काय कितें आनी ही जी जमीन आसा ही म्हाज्या पुर्वजांनी खंय दवरलेली आसा ना पर्यावरण मंत्र्यान दवरूंक ना ना पर्यावरण प्रेमींनी दवरूंक ना म्हाज्या जाणट्यांनी ती दवरलेली आसा
आनी जेन्ना ते आमच्या जाणट्यांनी दवरलेले आसा आनी ते आमी राखून दवरले आनी थंय जर आमकां उपभोग घेवंक मेळना आनी भलतोच जर येवन ते हें करता जाल्यार ही चुकीची गजाल आसा. ताजेर विचार जावचो, पंचायतीन ताजेर विचार करचो आनी हे जो आमचो इको टुरिजम प्रकल्प जो आसा तो मार्गाक लावपाचो. देव बरें. ग्रामसभेक सुर्ल्या गांवचे ग्रामस्थ आयलेले आसा आनी आयज आमी एक ठराव मांडलेलो आसा की जो सुर्ला इको टुरिजम जो आमचे काजू जे हे आसा पळय तेजे फॉरेस्ट तेज्या अंडर हो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. सगळे परमिशन मेळ्ळेले, सगळ्या कडसून परमिशन मेळ्ळेले आसा आनी ऑलरेडी तेजें काम चालू जावपाचें आसा आनी आतां तेजेर पर्यावरणवादी आहा तेंच्यांनी तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलेलें आसा. आपले जीवन जगूंक शकता. ताका लागून हो प्रोजेक्ट आमच्या गांवा खातीर जावपा खातीर खूब मोलाचो आसा. त्या लागून हो प्रोजेक्ट असो आहा की थंय बिल्डींग जावचें ना, ते एक क्वॉर्टर्स जाता इको टुरिजमा अंडर जाता ते सगळे परमिशन तांकां मेळ्ळेलें आसा. आनी हेजो आमी जशें हेज्या पयलीं आमी कितलेशे वर्सां जाले आमचे आजे पणजे गांवांत रावता आनी तेंच्यांनी जशें जंगलाची जशें राखण केल्लेलें आसा असो आमच्या सुर्ला गांवांत असो इश्यू फॉरेस्टान कसलोच ना. त्या लागून आमी फॉरेस्टाक कितें आहा ते आमी मदत करता.